मोगाच्या भावा आणि भयणीनो, तुमकां सुमेस्तांक कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. तशेंच सर्व कार्मेलीत फ्रादींचे नामी मोगाचो प्रणाम. आज सदाकाळाच्या 20व्या हप्त्यांतलो ब्रेस्तार, ऑगस्टाची 21वी तारीख. ही गरजमत आज सांत पियूस धवो पाप साहेब हाचें स्मरण करतना आज इंटरनॅशनल डे ऑफ रिमेंबरन्स अँड ट्रिब्यूट टू द विक्टिम्स ऑफ टेररिझम. भयोत्पादनांत कोणी मेल्या जाल्यार तांचे खातीर मोगसो आनी तांचो उडास काडचो दीस जावन आसा. प्रत्येक जण मोगाच्या भाव भयणो, कोण भयोत्पादकांक बली जाल्यांत प्रत्येक आमच्या देशांत तांचे खातीर मागया आनी ताच्याकी चड करून तांचें रक्षण करचें, म्हणजे लोकांक भयोत्पादनाक तावन रक्षण करचें. आमच्या सर्व सोजरां खातीर मागया. जायत्या सोजरांनी आमकां राखचे खातीर आपणाचो जीव रिस्केर घालून गडीर जावं दी, गडीच्या भितर जावं दी, ते वावर दिवन आसात. तांचे खातीर प्रत्येक तरान आज आमी मागया. मोगाच्या भाव आनी भयणीनो, देवाच्या उतराचो नियाळ करूंक आनी तें उतर आयकूंक देवाची आदार आनी कृपा मागोवन त्रिएक देवाक मान करुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मातयेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची सुवार्ता अध्याय 20:2 वोळ 1:14 पर्यंत. जेजू परत्यान लोकां लागीं ओपारींनी उलयलो. सर्गींचे राज अशें म्हणयत, एक रायान आपल्या पुताच्या लग्नाक एक वराचें वान दिलें. जांकां ओवळीक सांगलेली तांकां आपोवन हाडूंक म्हणून आपल्या साकराक ताणें धाडलें, पूण ते येवंक आयकले नात. जेवणाक आपयल्या सरशीं परत्यान दुसऱ्या साकरांक धाडून ताणें सांगयलें, म्हजें जेवण तयार जालां, म्हजे पाडे आनी पुश्टी जनवरां मारल्यांत, सक्कडी आयतें जालां, लग्नाच्या उत्सवाक येया. कांयपणी गण्य करिनासतना ते आपापल्या कामाक सलतस रावले. एकलो आपल्या शेताक गेलो, दुसरो आपले आंगडी गेलो. हेरांनी साकरांक धरलें आनी ताचें विकलाप करून तांकां जिवीशी मारलें. ही खबर आयकून राय रागान पेटलो आनी आपली सैन्य धाडटा कुणीघरांचो ताणें संहार केलो आनी ताचें शार भस्म सोडलें. उपरांत ताणें आपल्या साकरां पोवन म्हळें, वराच्या वान तयार आसा खरें, पूण आपयल्ल्या वोवळ्यांक तें फावो जालें ना. देखून वचा तुमी राज रस्त्यांनी आनी जितले तुमकां मेळटात तितल्यांकी लग्न उत्सवाक आपोवन हाडा. अशें ताचे साकोर वाठावाठांनी गेले आनी मेळ्ळेल्या सुमेस्तांक बऱ्यांकी खोट्यांकी ताणें जमो केले आनी लग्नाचो माठो सैऱ्यांनी भरलो. सैऱ्यांक पळोवंक राय माटवाक आयलो आनी तीं लग्नाची नेसनांतल्या एकल्याक ताणें देखलो. रायान तांचे लागीं म्हळें, इश्टा, लग्नाची न्हेसोन नासतना तूं कसो हांगा भितर सरलोय? पूण ताणें जाप काडली ना. तवळ रायान साकराक सांगलें, ताचे हात पांय बांदून ताका भायल्या काळोखांत उडया. ती जातेलें रडणें आनी दांत किर्लोणी, कित्याक आपयल्ले साबार आसात, पूण विंचून काडिल्ले थोडेच. देवाचें उतर. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावा आनी भयणी, एक विशिश्ट ओपार हे समजूंक इल्ले कश्ट, पूण अर्थ भोव गुंडाळ. कितें जेजू सांगूंक अशें येता? एकाच वाक्यान सांगचें जाल्यार साल्वासांव सट्टांकी दिलां, पूण तें आपणाचें काम आमचें. साल्वासांव सट्टाकी फावो, पूण तें आपणाचें आमची हर एकल्याची जबाबदारी जावन आसा. मोगाच्या भाव भयणीनो, एका ओपारी मुखांतर जायतो अर्थ दिवंक जाता, जायती शिकोवण दिवंक जाता. एक काणी ती, आनी ह्या काणये मुखांतर देव एक विशेष रितीन तुका आनी म्हाका सांगूंक अशें येता की आमी
आमचे प्रयत्न सोडचे न्ही. आमचे प्रयत्न देवाचें बेसांव सल्वासांव जोडूंक गरजेचें. कशें? एका रायान जेवण केलें आनी सैऱ्यांक आपयलें, ओवळ्यांक आपयलें. आनी राय म्हणटाना स्वाभावीक जावन कोणा की येवंक ना म्हणोवंक जायना. दबाव आसता, प्रेशर आसता. कित्याक रायान अधिकारान आपोवचें जावन आसा. पूण एक्सक्लुसिव्ह नेवनादी वेत आनी दोगांनी तशें केलें. एकलो म्हणलो ना, म्हाका दुसरें काम आसा, म्हाका दुसरें काम आसा. आनी त्या दळा दुसऱ्यांक ताणें आपोवंक धाडलें. ते तांच्या कामाक गेले. एकलो अंगडी गेलो, एकलो शेताक गेलो आनी आपणाचें गन्ने करिनासतना, आपुणाचें गन्ने करिनासतना तांचे एकल्याक ते गेले. पूण रायान आपलें काम रावोवंक ना, थांबोवंक ना, रेस्ट काडून येवंक ना. तो आपल्या सोजेराक आपयता आनी म्हणटा, वोसा, वोसा आनी आपया. पूण थोडे येयल्ले खडूस मनीस. तांणी कितें केलें, आपोवन धाडिल्ल्यांकच चाकरांकच मारलें. आनी रागान पेटलो राय. आपल्या सैन्याक धाडना ताणें तांकां नास केलें. पळया, थोडे नेम दिवन गेले, थोड्यांनी हंकारान इन्विटेशन नेगार केलें, तांकां शिक्षा मेळ्ळी. पूण जेवणासाल रितें उरलें. पूण तें बरोवंक जाय आसलें. आनी त्या देखून राय म्हणटा, वोसा, कोणाक मेळटा तांकां आपया. आपोवन हाडले, जायते जाण आयले, सगळें जेवणासाल भरून गेलें. पूण मोगाच्या बाबयन एकलो वस्तूर नेनांतलो थंय आसलो. न्हेसणाची गरज, फंक्शन रायाचें, पूण तो न्हेसोंक नासलो. लग्नाक जोगतें न्हेसन तो न्हेसोंक नासलो. आनी ते देखून रायाचो राग ताचेर पेट्टा, ताका काण भायर उडयतात. आनी थिंगसर जाता दांत आनी दांत किर्लोवणी आनी विळाप. आनी जेजू ओपार मुंदारसून म्हणटा, जायत्यांक आपयल्यात, पूण विंचून काडलेले थोडेच. पळया मोगाचे भाव भयणो, दोन विशय आमी ह्या ओपारेंतल्यान शिकोवंक जाय. हांवें पयलें सांगलें तुमकां, सर्गराज सल्वासांव सट्टांके आसा, पूण आमचे प्रयत्न आमी करूंक आसा. पयलें पळय, दोग जण तांची कामां आसात म्हूण गेले आनी थोड्यांनी जीवशी मारलें. एक लेखाचें एक इंग्लिशान सांगचें जाल्यार नॉट ओन्ली नो इंट्रस्ट म्हणून सांगूंक ना, डिसओरियंटेशन इन लायफ, टेकिंग थिंग्स फॉर ग्रांटेड. कितेंय जाता, कशेंय जाता म्हणून एक चिंतचें. आमी केल्यार जालें म्हणलें एक चिंता आपोवप पयलें. आनी तांकां नॅचरल ते भायर पडले मोगाच्या भाव भयणो. तांकां जेवणासालाक येवंक जावना. ताणेंच होकडावन घेतलो अवकाश, ताणेंच होकडावन घेतलो. तांकां पयलें आपयलें, कित्याक ते गरजेचे मनीस. रायाचें इन्विटेशन तांकां पावलां म्हळ्यार तें इम्पॉर्टंट. पूण तांकां तें समजोवंक जालें ना. दे कूड नॉट अंडरस्टँड द इम्पॉर्टन्स. मोगाचें न्हू, आमच्या जिवितांत थोडे फावटी अशें घडना गे. देवाचें इम्पॉर्टन्स, देवाची उडविकाय, देवाचें महत्व आमी थोडे फावटी विसरता. वी टेक गॉड फॉर ग्रांटेड. गॉड फॉर ग्रांटेड हें जावंक नजो. केन्ना आमी देवाक आमच्या मतीक जाय जाल्ले बरी खाण घेता, वी लूज ट्रॅक. आमचें संवसार जिवीत चडटा. अंगडीक वयचें म्हळ्यार बिझनेस. बिझनेस म्हळ्यार कंप्लीटली यू आर इनवॉल्वड विथ द वर्ल्ड. संवसारांत संपूर्ण तूं बुडोवन गेलाय. देवा विशीं तुका कांय पडोवन वचोंक ना, कांय पडोवन वचोंक ना.
देव आसा म्हणलें तुका थोडे फटेन चिंताप येना. भारी पाड. थोडे फटेन देवाक आमी तितलें केअरलेस करता आमगे देवाच्या मनशांक जावं दी, देवाची बरी खबर हाडच्या व्यक्तींक जावं दी, आमी मान मर्याद दिना. घडना गे. वी स्पीक अगेन्स्ट देम. तांचे विशीं उलयता हांव, तांच्यो खबरो करता हांव, तांचे विशयांत तांकां नलिसार घालता हांव, जाता. आनी देवाचो राग पेट्टा म्हणून वांजेलांत आमी मस्तू कडेन आयकलां. आमच्या चलत्या जिवितांत ही मस्तू कडेन आमी पळयलां. ते देखून जागृत आसूंक जाय. पयलो हंत. दुसरो हंत येवना म्हणून देव ओगो बसलो ना, ताणें दुसऱ्यांक आपयलें. वाटेर मेळच्या हर एकल्यांक आपयलें. ही ओपन द डोर्स ऑफ सल्वेशन टू एवरीवन. कोणाक जाय ताणें येवयेत. ओपन टू इन्विटेशन. ओपन इन्विटेशन आमकां दिलां सर घरा वचोंक. रेस्ट्रिक्शन्स कांय नात. पूण नेसन गरजेचें. राय आपयता म्हणून नेसलातूच तर वचोंक जायना. काजाराचें फंक्शन, लोक आसता, एक तस म्हणलें घन आसा, त्या प्रमाणे वचोंक जाय. तशें जाता न्ही थोडे फावटी. तशें जाता थोडे फावटी. नेसला वस्तूर अर्थ आमी सगळ्यांनी येता हांव. पळया मोगाच्या भाव भयणीनो, 2 संदेश हांगासर आमकां आयको मेळटात. पयलो संदेश मोगाच्या भाव आनी भयणीनो, आमी सर्गाराच्या विशयांत कितें नेसान? नेसान मोगाचें, नेसान भक्षणाचें, नेसान कुरपेचें आमी नेसोंक जाय. हे नेसान नासतना सर्गारास वचोंक जायना. अशें मस्त आसात, मस्त नेसनां आसात. दयाळाचें, ह्युमिलिटीचें, ल्हानवीपणाचें, नायस जायतीं नेसनां आसात. हे नेसान आमी नेसोंक जाय. रागान, जिद्दान, मोसरान, हग्यान आमी नागडे जाता. कृपा नास जाता. आनी अशें आमी गेल्यार सर्गाराजान देव आमकां पळयतलो आनी थिंग परत्यान भायर घेतलो. थिंग परत्यान भायर पडटले आमी. कित्याक आमी मेकअप करन, मास्क घालन वचोंक थंयसर जायना. कित्याक निमाणें आमची सर्ती जाताना यू वील बी लव्ड, वी वील जज्ड बाय लव. मोगाचेर तुजें वाकमोल जातलें. पयलें. दुसऱ्या मोगाचें न्हू, आमच्या जिवितांत हर एका दिसा वा हर एका आयतार आमी जेवणाक येता. देवाच्या जेवणाक, सर्गींच्या जेवणाक, मिसाच्या बलिदानाक. थंयसर नेसना विशयांत इल्लें चिंता फाटोवंक जाय मोगाच्या भाव आनी भयणीनो. कशेंय वचोंक जायना. तें पवित्र बलिदान, तो पवित्र जागो. थंयसर आमचें सगळें पवित्र आनी पवित्रपण खदवळ आमचें, पवित्रपण पाड करचें खंयचेंच आमी करूंक नजो. आमची मुस्तायकी भोव गरजेची, भोव गरजेची. मनसुग्याची मानाची जावंक जाय. खंयचेंय घालून वचोंक जायना. आमी चिंतून बरो न्ही, कांय जायना. When we take God for granted, when we take church for granted, when we take mass for granted, मोगाच्या भाव भयणीनो, म्हजी मात्र भक्ती उणी जायना. हांव दुसऱ्यांच्या भक्तेकी आडखळ जाता म्हणलें उडास दवरया. भोव गरजेचें, भोव गरजेचें. आनी त्या देखून मोगाच्या भाव भयणीनो, आमचें जिवीत भोव अर्थभरीत जावंक जाय. सर्गराजाक वाट हर एकल्याक आसा. इन्विटेशन ओपन आसा. पूण आमी तें इन्विटेशन आमचें करूंक जाय, आमची तयारी करूंक जावंक जाय. आनी त्या प्रमाणे गेल्यार मात्र तुका आनी म्हाका मोगाच्या भाव भयणो सर्गराज सदां काळ आसतलें. नाजाल्यार सर्गराजाय लिमिटेड जातलें. थोड्या वेळाक मात्र झडती मुग्धोचे मुसर मात्र व्हेरिफिकेशन जाता म्हणसर मात्र जावं पुरो. ही एखाणी रुपार आसा, पूण नीस घडता तें उडास दवरया. एक नाल्यार एक दीस देवाच्या सदरे मुखार तुवें आनी हांवें वचोंक आसा. देवाच्या सभांगणांत तुका आनी म्हाका एंटर जावंक आसा. थाराय हांगाच प्रारंभ जाता. बऱ्यान करया, मर्यादेन या. देवाच्या कृपेन आमकांच बरोवन घेवया. आमेन. आतां आमी आयचें किर्तन मागया.
श्लोक. आपले तुजी कुशी करूंक हांव येतां सर्वेस्परा. आपले तुजी कुशी करूंक हांव येतां सर्वेस्परा. जो कोण मनीस सर्वेस्पराचेर आपलो विश्वास ठेवता आनी बोंब्या कुशीन परतना वा कुरड्या देवांक बसतेल्या संगी मेळना तो खुरस भागी. आपले तुजी कुशी करूंक हांव येतां सर्वेस्परा. यज्ञ आनी बेटोवण्यो तुका नाका जाली, पूण तुज्या उतराक म्हजे कान उक्ते केले. होम आनी दोश परिहार बलयो तुवें मागूंक नाय, तेदना आपले हांव येतां म्हळें हांवें. आपले तुजी कुशी करूंक हांव येतां सर्वेस्परा. शास्त्राच्या ग्रंथ कवळ्यांत म्हजे विशीं सांगलेलें आसा. देवा म्हज्या, तुजी कुशी करूंक म्हाका संतोश. तुजें धर्मशास्त्र म्हज्या अंतस्करणांत रोंबून आसा. आपले तुजी कुशी करूंक हांव येतां सर्वेस्परा. तुजे सडवणेची बरी खबर व्हड सभेंत हांवें परगट केल्या. म्हजें तोंड हांव धांपून दवरचो ना, हें तूं बरो जाणाय सर्वेस्परा. आपले तुजी कुशी करूंक हांव येतां सर्वेस्परा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय, तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसांवांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रास आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रास आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रास आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मनीस जालो
आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. ये अजापांच्या बाळोक जेसू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतलें बिरमोतीन भरिल्लें मोवाळ काळीस आमची मागणी स्विकार करून दी, आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमोक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदां. आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेसू, तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्यांव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजापाच्या इमाची मरिफत तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत, आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत जोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेसू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सोबें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भोवन आनी भडिनो, बाळोक जेजूचें पुणशेत बिकर्णकट्टे मंगळूर हांगासर आज नोवेनाची 9 मिसां आसात. सकाळींच्या 6 वरार, 7:30 वरार, 9 वरार, 10:30 वरार आनी 1 वरार ही सकड मिसां कोंकणींत आसतली. त्या उपरांत 4 वरार मलयाळम, 5 वरार इंग्लीश, 6 वरार कोंकणी आनी 7:15 कन्नडांत मिसाचें बलिदान आसा. आता तुमकां हांगासर आयिल्ल्या वेळार कुमसार जावंकी अवकाश आसा मिसा पयलें आनी मिसा उपरांत. पवित्र जाग्यांक इस्रायल, जॉर्डन, पॅलेस्तीन आनी इजिप्त ह्या 4 गांवांक आमी एक यात्रीक पयण आसा केला. कंडी जावन तुमचे मदें जायत्यांक जेजू जल्मल्ल्या जाग्याक भेट दिवंक, जेजून सल्ली वाट चलोवंक, जेजून आजाप केल्लीं, जेजून शिकयल्लें, जेजून बरें केल्लें हे सकट जागे पळोवंक, मात्र न्ही जेजूक
कुर्सायल्ल्या त्या जाग्यार दिंबयेर पडून नमस्कार करूंक आनी अशें एक विशेष अनुभव जोडूंक खंडी जावन आशा आसतली. तुम्ही सोपण देखला आसतलें. जर हें तुमचें सोपण आसा, ही आशा आसा, ती जारी करूंक एक अवकाश हांगासर आसा. नोव्हेंबराच्या 17 तारखेतावन नोव्हेंबर 17 to 29 आमी एक यात्रीक पयण आसा केला ह्या 4 गांवांक. तुमकां खंडी जावन ह्या यात्रेक पयणांत मेळोवंक अवकाश आसा. 12 राती आनी 13 दिसांचे ही यात्रेक पयण. जर तुमकां खुशी आसा बेगीनच तुमची नांवां म्हजे लागीं दाखल करा. म्हजे नंबर आसा 9481263229. परत्यान सांगता 9481263229. आनी आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटाव. प्रत्येक जावन कॅलन जोशुआ डिसोजा तोडंबेल बंटवळ तावन, श्वेता लसरादो अंजलोर मंगलोर तावन, फादर सुनील मिनेजस कर्मिलेत, जॉर्ज सेबॅस्टियन जॉर्जिया तावन, फ्रांसिस कोलासो अहमदाबाद तावन, लिल्ली मिनेजस मलाड मुंबई तावन, जॉर्डन फेदिओर लोबो अबुधाबी तावन जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. ते सांगता ऑस्टिन आनी मर्लिन क्रास्ता शार्जा तावन काजराचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. जॉर्ज रोड्रिगस तोट्टाम उडपी तावन, तशेंच रिचर्ड डिसोजा गुरपूर मंगलोर तावन देवदीन जाल्ले हांकां सर्वीस पोर देव सासणीक विशय फावो करून दी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग असो.